आम्ही व्हिडिओ काढून तुमकां आपोवपाचे कॉल करून आपोवपाचे लायटी पेटना म्हणून हांगासल्यो बरें लायटी पेटोवन दाखय चल म्हाका तूं हांव वयता हांगासून लायटी पेटोवन दाखय मागीर कितें सांगूं ना मागीर हे डिपार्टमेंट हांगा कोणूच ना तुमचे तुमी हांकां सांगूंकूच ना लायटी पेटना हां खंयची लायटी पेटना आतां तूं म्हाका भायल्यो लायटी सगळ्यो पेटोवन दाखय हेंच्यो तर खांब्याच्यो खांब्याचे मागीर आनी कितें तर कित्याक म्हजें नांव दीपक गडेकर म्हापशेंच्यान आतां आमी हांगा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला कडेन येयल्ले म्हापशेचे बार्देस आनी आमी डेली हांगा वयतना येतना पळयताले की रातच्यो लायटी पेटना म्हणून तेंच्यो आनी आयज आमी ते येई आहा पळय तांच्यान येई फारियो म्हणून ताका कॉल केलो आनी आपयलो हांगा सायटीचेर तो जेंटलमॅन मनीस तो रोखडोच येयलो आमी 15 मिनटां भितर येयलो तो आनी तेणी सांगलें की आपूण हेजे सगळे खांब्यांचें एस्टिमेट केला आनी ते लायटी बिटी तेणी आपूण करून घातल्या म्हणजे लायट पोल दाखयला आमकां LED लायट्स तरी घातल्या पूण हेंचे हांगासरले स्टाफ जे मेन कोण आसा पळय ते कांयच एफर्ट्स घेना की हांकां लायटी पेटना ती दाखोवपाक कळ्ळें न्हू ती हांकां दाखयल्ले आतां मेन कितें म्हटल्यार येयला आनी तांकां सगळ्यांक आपयल्या तेणी आनी विचारल्या आनी हांवें तांकां विचारलें की तुमी हांगा पगार घेतात पळय तो कित्या खातीर पगार घेतात तुमचें काम तें हांगासर तुमी सगळ्यांनी तुमकां दाखोवपाक जाय तुमच्या बसांतले पयशे काय मोडिना गव्हर्मेंटाचो पयसो वयता लोकांचो टॅक्स पेयर हांगा जे हॉस्पिटलान येतात पळय तेंचोच पयसो तो तेच पयशांनी हे लायटी पेटतात सगळे तुमकां पगार मेळटा तुमकां हांगा बसून खावपाक पगार दिवना हो हां तुमचें काम तुमी करिना जाल्यार रिजायन जाय घरा वता दुसऱ्यांक कोणाक काम करता तांकां काम मेळोना हांगासर आं आतां हांगासर येयला तेन्ना ते लायटी चॅक करतात हांगासर सगळे ती सुद्दां ते येयला तेन्ना लायट चॅक करता हे पळय सगळो पोल पेटना फाटले कॅन्टीनातले जाय आतां पेटयतात ते लायटी पेट आतां लायटी पेटल्यात ही आतां फिक्सिंग जाता ओके हेजेर कितें तरी एक्शन जावपाक जाय एक कन्सर्न हांगा जे स्टाफ जे आहा पळय 24 वरांक जे स्टाफ आसता पळय तेंचेर एक्शन जावपाक जाय नाल्यार हांकां हांगासून काडपाक तरी जाय नाल्यार दुसरे कोण कामवाले भुरगे आहा पळय तांकां दवरूंक जाय हांगासले काम चोर भुरग्यांक हांगा दवरपाक न्हू लोकांचे टॅक्स पेयरांचो पयसो असो इबाड करपाचो न्हू कळ्ळें न्हू तेंचेर एक्शन जावपाक जाय लायटी पेटना तेंचें काम आहा की तेंच्यांनी कन्सर्न डिपार्टमेंटाक सांगपाक जाय तो लायटी हांगासरल्यो पेटना हांगा आमकां कितें आहा म्हापशान MLA नात हांगा ताका लागून हे आमकां कामां करची पडटा हे डिपार्टमेंटाची कळ्ळें न्हू ताका लागून म्हापशा खातीर कितें तरी करया हो व्हिडिओ तुमी जाता तितलो व्हायरल करा कळ्ळें न्हू जय हिंद जय गोवा चल आमी व्हिडिओ काढून तुमकां आपोवपाचे कॉल करून आपोवपाचे लायटी पेटना म्हणून हांगासल्यो बरें लायटी पेटोवन दाखय चल म्हाका तूं हांव वयता हांगासून लायटी पेटोवन दाखय मागीर कितें सांगूं ना मागीर हे डिपार्टमेंट हांगा कोणूच ना तुमचे तुमी हांकां सांगूंकूच ना लायटी पेटना हां खंयची लायटी पेटना आतां तूं म्हाका भायल्यो लायटी सगळ्यो पेटोवन दाखय हेंच्यो तर खांब्याच्यो खांब्याचे मागीर आनी कितें तर कित्याक लायटी घातल्या तर ते हॉस्पिटल म्हाका सांग हॉस्पिटल हॉस्पिटल दिसोंक जाय न्हू बाबा हॉस्पिटल म्हणून ते भुरगे आसता डेंजरस हां लायटी बरे सरान आपले एफर्ट घेवन घातलेले आतां एक वेळ बल्ब बी गेला आसता सर पळय म्हाका सांग हांगा कोण आसता काय ना मागीर ना आसून तुमकां दिसना म्हणजे आनी कितें उरलां सांगता सरान आपले एफर्ट घेवन घातलेले स्पेशल घातले हांव तुमकां तुमचे पयशे मोडून घालूच म्हणना गव्हर्मेंटाचो पयसो आहा तेच मोडून तुमी घालूंक जाय न्हू पळय तसो सर आतां हांव तुमकां तुमचे पयशे मोडून म्हणून सांगिना इवन आतां ते पळय सिवेज चेंबर पळय थंयसर सिवेज चेंबर आतां तोय फोन येता तो व्हिडिओ घातला पळय आतां अपलोड करतलो हांव कळ्ळें तो ओवरफ्लो जाता हांगा हे हॉस्पिटल लोक हांगा हॉस्पिटलान सारके जावपाक येता हे सिवेज पळयत जाल्यार लोक हांगा सीक जातले आनी पूण कितें हें आतां तो मेरेन कितें आतां ती फिनायल बीन घालता तुमी तेच म्हणटा न्हू आतां पळय आमी आतां हांगासून डेली येता वयता म्हणून आमकां दिसता म्हणून आमी आपले खंयसून ना खंयसून तुमचो नंबर घेतला आयज पळय कितें आतां मरे आमकां सांगपाकूय हें दिसता हांगा म्हाका जालीं आतां 2 वर्सां
हां येईल ओके आता हांगा हांव येयला तेन्ना होतो एक पोल जाणा मरे हो तो बोर्ड आहा हय लास्ट तो एकूच पेट्टालो तो तेच बोर्ड म्हणटा. आहा एकूच तेजी ती बी त्या वाटेतली आनी फाटल्यान एक पेट्टाली ओके ओके हांवें येवन तेंचे सगळ्यांचो एस्टिमेट केला ओके पेंटींग LED पिक्चर सगळें टोटल फाटल्यान फुडल्यान सगळें तेज्या उपरांत तो सबमीट केला आमचो ओके. प्रोसिजर केला मागीर वयता तेज्या उपरांत कोणें तशेंच विडियो घातलो ओके ही मागीर पिक्चरां हांवेंनूच मारल्या बरं सायडीर गाडी येता 7-8 पिक्चरां हां टेम्पररी कोणें सांगलें हांगा हॉस्पिटलान येवच्या पयलींच कोण येता तोच डॅमेज जातलो हय तेच म्हणून आमी ही लायटी मारलेल्यो आतां हे लोक जे आहात हांगा मेंटेनन्स करतात तेच म्हणटा ते कितें पळयता तेच कळना म्हाका आतां आयजूच आतां म्हाका तुवें सांगलां म्हणून म्हाका कळ्ळें लोक हिंदू कितें तरी करूंक जाय न्हू हॉस्पिटल न्हू अरे गव्हर्मेंटाचो बेस्ट ते हांगासर पगार खातात बसोन जाल्यार काम करणार कितें फायदो सांग पळय ते कोणाक सांगता पळय कोण कितें तापोवपाचें कांय ना का व्हिडिओ करपाचें घालपाचें कितें आहा तें तापोवंक जाय कितें पळय गेलो पळय येयलो पळोवपाक पासून येयना न्ही ते सकयल पळोवपाक सुद्दां येयना नाल्यार बाबा ते पोलाचेरूच थंय कार्बन जाला काय कितें जाला तें ना पेटोना म्हटलें गेलें ते नांवां सुद्दां मदले खंयचे तरी एक पेटाना नांव तें नांव तरी सोडून दिलें तें तरी व्हडलें न्हू हेंच मेन लोक गाडयो धरिना हांगा तेच म्हणटा घातले हांवें त्यो 1 2 3 4 5 6 7 आनी 6 हां ते धाकटे ते लायटी तेन्ना हांवें हाडलेल्यो आनी 26 वायरान घातले पळय सगळ्यांक 26 वायर आहा पळय हां ते धाकटे नीव घातला त्यो मागीर ते पोल हात वयर मरे तेंचो एस्टिमेट केला टेम्पररी हें घातलं कित्याक लोकांक बाबडे हय ते त्रास जाता लोकांक म्हाका तो तेन्ना काव रातचो काडलेलो कोणें व्हिडियो हां आनी धाडलेलो पळोवंक जाय न्हू बाबा मागीर सगळे स्टाफ प्रत्येक गजालीक पेटोना कित्याक पेटोना ती पळोवंक जाय आशिल्ली अरे बाबा एक काय कितें व्हडलो प्रॉब्लम आसता पेटोना कितें जालें प्रॉब्लेम आनी धा पेटोना तांकां खंय पडलें खंय कोण आहा प्रत्येक एका स्टाफ आहा ते तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी न्हू पळोवपाक 24 hours ते स्टाफ आहा ते पळय तो कुशी घाल्लो तो हय जाणा म्हणून तेका तेच विचारलें न्हू हांवें आतां तुमचें काम कितें आमी काय हजानान हांगा हय तुमकां जेन्ना